बापा आमचा तू मोठा, आमचे मध्ये जगाताय अमोल कोणी पासाको आपले जीवित तुका भेटो तुझे कुठून येताय झाला बाबा विश्वास मोगून जाता तुझे कुठून येताय जाता बाबा विश्वास मोगून जाता सगळ्या मनशा काळजात धरून ताची भक्ती आपली करून जेजू वरवीं लोकां बसून जेजू वरवीं जिवीत सोडून तुझे कुठून येताय जाता बाबा विश्वास मोगून जाता तुझे कुठून येताय जाता बाबा विश्वास मोगून जाता एवढी सांस तुमका सगळ्यांक तुम्ही गाडीचे बरी सांगशील बघा बाबूंनो या वेळेला अंकाचा मी देवाची आठवण करूया आणि मागूया एकमेकापासून व करून जी आमची भावा बहिणा कष्टा दुकान पिढ्यान वळवळ्यात असतात तांकां बरी सावधानी दवरायची जे आयज आपल्या काजाराचो आनी जल्माचो दीस समजता तांकां देवाचो आशीर्वाद मागुया बबिना आनी आज्ञावी पासून आयज तांच्या काजाराचो दीस हांवें देवाचो आशीर्वाद तांच्या काजारी जिवितात तुमच्या जिवितात देवाचे सतत आपल्या आशीर्वादान भरून मोगान आनी विश्वासान जोडून मागूया शांती पासून आमच्या देशाच्या सरकारान आणि या देशाच्या शांती पासून पावला मारून तांकां पवित्र आपणाची कृपा वर मागूया त्याचबरोबर देवाक आर्गां दिवया बरेच संकेत मेळ्ळ्यात की इराण अमेरिका इस्रायल शांती पासून पावलां उचलून फुडें सरल्यात बेगीच ते देवाच्या आशीर्वादान कार्य फुडें करूंक देवा लागीं विनंती करूया तशेंच मागूया जांणी आपल्या पासून मागूंक सांगला आनी जांकां आमच्या मागण्यांची गरज आसा त्या सगळ्यांक आयज देवाच्या हातीन करूया तरी पावसा पासून मागूया देवान आमकां बरो पावस दवरून जी शेतीची कामां आसात त्या शेतकऱ्यांक आदार दिवंक देवाच्या येवजणे प्रमाणे कृषी प्रमाणे पावस धाड म्हणून मागूया मोगा बाबून खेरीत आयज आमी एकठांय जाल्या देवाक आर्गां दिवंक कित्या पासून फाउंडेशन संस्थेचो दीस संस्थेचो स्थापना संस्था स्थापना आयच्या दिसा फादर फाउस्टिनो डिसोजा देवान ताचे वरवीं पवित्र कुटुंब ही संस्था घडोवन हाडली आनी ह्या दिसा ही संस्था सुरू जाली स्थापली आनी म्हणून आयज 91 वर्सां करतात ही संस्था सुरू जावन फादर फाउस्टिनो वरवीं देवान एक नवें कार्य चालू केलें तर आयज देवाक आर्गां दिवया पवित्र कुटुंबाच्या सिस्टरीं पासून तांच्या संस्थे पासून होली फॅमिली ऑफ नॅझरेथ सांगवालची जी संस्था आसा त्या संस्थे पासून देवाक आर्गां दिवंक वाचली देवया सगळ्या आमच्या सिस्टरीं पासून मदर जनरल सिस्टर बर्ना आनी तेच्यो सांगातीन जे सिस्टर्स वावरतात आमच्या देशात भायर अंदमान निकोबार आनी देशात वेगवेगळ्या जाग्यांनी तर मागोया ह्या सिस्टरीं वरवीं जायत्या लोकांक देवाचो आशीर्वाद फावो जाला देवाचो मोग उक्तो जाला सांगात मेळ्ळा आयज तांच्या ह्या जिविता पासून तांच्या ह्या समर्पणा पासून देवाक आर्गां दिवया आनी तांचे पासून बरी सावधानी भलायकी मागोया आनी जो वावर देवान सुरू केला फादर फाउस्टिनो वरवीं तो आयज आमच्यो सिस्टरी मनशा कुळात तो देवाचो मोग उक्तो करतात जिविताची नवसरणी करून आनी भावार्थाचें कुटुंब करून हाडून तर तरी मागोया ह्या मिसान आमच्या सगळ्या सिस्टरींक फुडें आत्म्याची भलायकी ज्यो सिस्टरी मरण पावल्यात ह्या वावरांत सहभागी जावन तांकां सासणाचें जिवीत ज्यो पिडेस्त आसात तांकां बरी सावधानी भलायकी आनी वावर खूब आसा वावरांनी थोडे मागोया आमच्या कुटुंबांतल्यान आमच्या समाजांतल्यान आनी वेगवेगळ्यो तरणाटे नवचेडवा चेडे फुडें येवन ह्या वावरांत सहभागी जावन
आता हे देवाची कृपा मागूया. बापाचे, पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमच्या स्वामीयाची जो ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसू. मोगाच्या भावा भयणींनो, संतोषाच्या उमारांनी भरून आयज आमी आमचे संस्थेच्या स्थापनेची 91 वर्सां समारोपता. हे समारंभेक आमी जेजू सोबे विकून रावून मिसांव फुडें व्हरुया हो विशय घेतला. आतां आमची नदर खुनाचेर आसूं दी. संस्थेची घटना, पवित्र पुस्तक आनी आमच्या स्थापनाराचो फोटो. आमी जेजूक विकून रावतात तेन्ना आमच्या जिवितांत आमी बरीं फळां घेवंक पावता. फाटलीं 91 वर्सां आमचे संस्थेन म्हणल्यार आमच्या माद्री भयणींनी आमच्या गोंडाराचें मन आनी संस्थेची घटना मनान दवरून विसाव चालू दवरला. देवाच्या उतराचो आदार घेवन मागण्या आनी संस्कारा वरवीं जेजूक विकून रावपाचो यत्न केल्यात आनी करीत आसात. ह्या वर्साचो कौलीक विशय म्हजे सगळे विकून रावात आमकां जेजूच्या संबंधान वाडून संस्थेचें मिसांव फुडें व्हरूंक उलो करता. आयज आमची संस्था वाडल्या आनी फुलल्या कित्याक आमचे संस्थेचो स्थापनार पाद्री फावस्तिनो डिसोजा आनी पयल्या पाद्री भयणींनी जेजूच्या मोगान वाडून मिसांव फुडें व्हेलें. मोगाच्या न्हय, आमचे संस्थेक फावो जालोल्या फाटल्या 91 वर्साच्या केण्या खातीर देवाक दिनवासुया आनी जेजू सोबे विकून रावून संस्थेचे मिसांव फुडें व्हरूंक देवाचो आदार ह्या मिसान मागुया. आम्ही संस्थेचो थोडोसो इतिहास आनी सजमनी घेतलेलो आसा. आमच्या वाड्यात, आमच्या गांवांत, आमच्या इग्रजीन गेली 25 वर्सां सिस्टर वावरतात. गेल्या वर्साच आमी सिल्वर जुबली मनयल्या न्हू. तर कितें देवाक आर्गां दिवया त्या सिस्टरीच्या दिना पासून, तांच्या संस्थे पासून, संस्थापका पासून. आनी त्याच बरोबर पळय आमी कशे तरेन त्या सिस्टरींनी जेन्ना आमकां सेवा दिल्या आमी तांकां कशें स्विकारला. देवाची मुन्यारी कशे, देवाचे संदेशकार कशे, तांचे वरवीं देवान जायते आमकां फावो केला. पूण जायते फावटी आमी विसरल्या, जायते फावटी आमी तांकां मान आनी सन्मान दिवंक ना. जेन्ना ते आमच्या कुटुंबांनी आयल्या, जेव्हा आमकां पवित्र सभेत आदार दिला, मार्गदर्शन दिला, तेन्ना जेन्ना आमी चुकल्या तेन्ना आमकां दुरुस्त केला. थोडे फावटी आमी आमच्या अहंकारान आनी गर्वान भरून तांकां तो मान आनी सन्मान दिवंक ना. त्या पासून आनी आमच्या वैट पातका पासून आमी दूख धरूया आनी सगळीं सांगाता म्हणुया. सोल पदवेदार देवा, आनी तुमकां भावा भयणीनो, तुमचो गुन्यांव विचारून सांगता. मनात चिंतून तोंडार विचारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. कोमूचो अपराध. ह्या पासून जीवन सदा संपाद भरी सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करप तुमकां मागता. सोल पदवेदार देवा, आमची काकूत करून आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोमिया काकूत कर. आमी महिमा देवाक करूया. मोहिमा देवा, शांती सगळ्या मोर्चा. आनंद मोहिमा देवा, सरदार जगा. आमच्या देवा सरदाराचा आम्ही तुका नमन करता. आम्ही तुका दिवस दिता, तुझे महिमे
परमेश्वरा देवा, आयज करीत आमी तुका आर्गांनी निमासनी दिता पवित्र कुटुंबाच्या संस्थेपासून तुजेर विश्वास दवरतल्यांचेर तूं बळ जावन आसाय. आमी इतली आसो की तुजे विनें आमच्यान कांयच करूंक जायना. तुज्यो आज्ञा पाळून चिंतनांनी तशेंच करण्यांनी आमी तुका मानूंक सदांच तुजो कृपेचो आदार आमकां दी म्हूण आमी मागता. आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता राजवट चलयता सासणाच्या सासणान. आमेन. राजाच्या पहिल्या पुस्तकामध्ये वाचू. सिदेबाच्या एलिसा सोरेस्पराचे अशे उतर पावले. ऊठ आणि इस्रायलाच्या राजाक अहाबाक मेळूंक वच. तो समार्यांत रावता. आबोदाच्या ताका मळ्यान तो तुका मेळटलो. तो मळो आपणाचे आधीन करूंक तो थंय गेला. तूं ताका अशें सांग, सोरेस्पर अशें उलयता, तुवें खून केलाय तो केलाय आनी आतां ताचे फाटूय धरताय. आनी तो ताका अशें सांगतालो. सोरेस्पर अशें सांगता, नाबोदाचे रगत सुन्यांनी लेवलेले तेच जाग्यार तुजेय ते लेवतली. आहाब एलिसाक म्हळे, आरे म्हज्या दुस्माना, तुवें म्हाका सोदून काडलो. एलिसान जाप दिलो, वय हांवें तुका सोदून काडलो. सोरेस्पराच्या दोळ्या मुखार वायट ते करून तूं फुडें सरलोय देखून हांव तुजेर नोस्त धाडटलो. तुजे संस्थेक हांव नोकयत करतलो. इस्रायलांत आहाबाच्या घराण्यांतल्या सगळ्या दादल्यांक सूर तशे कैद्यांक मारून उडयतलो. तुवें म्हाका रात हाडलाय आनी इस्रायलाचे परजेक पातकान घाली देखून नबेदाच्या पुता जेरोबाच्या घराण्यांक आनी अबिजाच्या पुता बासाच्या घराण्यांक हांवें केलां तशेंच तुज्या घराण्यांकूय हांव करतलो. आनी जेजेबेलान विरुद्धूय सोरेस्परान अशें सांगलें. जेरुसलेमाच्या मळ्यान जेजेबेलाक सुनी खातली. आहाबाच्या घराण्यांतली ह्या शारांत व्हरतात तांच्यो कुडी सुनी खातली आनी उक्त्या मळार व्हरतात तांच्योय कुडी अंतराळावेली सुकणी खातली. आपले बायले जेजेबेलाच्या सांगण्याक उलोवन सोरेस्पराच्या दोळ्या मुखार वायट ते आहाबान केले तशेंच आनीक कोणेच करूंक ना. तुज्या देवा फाटल्यान वचून आहाबान एकदम कांटाळ्याची वस्त केली. तशीच आरामितांनी केले आनी हे पासत इस्रायल परचे मुखार सोरेस्परान ताका देसांतली धांवडाय दवरली. आनी आहाब हे उतरां आयकली देखून ताणें आपले आंगवस्त्र भिजले आनी साक घालून उपास केलो. साकूच घालून तो न्हिदलो आनी मुंगेर बसोन सावकास चलूंक लागलो. तेन्ना तेशिबाच्या एलिसाक सोरेस्परान म्हळें, म्हजे मुखार आहाब कसो खालतो जालो तेच तुवें पळयलें. तो म्हजे मुखार खालतो जालो देखून हांवें ताच्या जिवितान नोस्त धाडचो ना, पूण ताच्या पुताच्या जिवितान ताच्या घराण्याचेर हांव नोस्त धाडटलो. सोरेस्पराचे उतर. देवाचे होडुका. देवाच्या उतराक आमी गायन करूया बी1. आमची लागी देव उलयला, आमचो जबाब आयकून रावला. सरपंचानो तुमी
सोबे असो आणि तुमच्या वचन्यात सगळे असो मातेवाप्रमाणे शुभ वर्तमान महिमा सोन्या अध्याय 5 ओळी 43 ते 48. जेजून आपल्या शिसांक म्हणले तुझ्या पेल्याचो मोग करतलोय आणि तुझ्या दुस्मानाचो द्वेष धरतलोय अशे आधी सांगलोले ते तुम्ही ऐकला पूण हांव तुमका सांगता तुमच्या दुस्मानाचो मोग करात आणि तुमका पिडापीड दितोल्या असो मागात हे पोरी तुम्ही तुमच्या स्वर्गीच्या बापाची भुरगी जातोल्या कित्याक तो आपलो सूर्य वाईट तसेच बऱ्या मनशाचेर उदरसो करता आणि आपलो पावस प्रामाणिक तसेच फटकिऱ्या मनशाचेर घालता तुमचो मोग करतल्यांचोच तुम्ही मोग करशात जाल्यार तुमका कसली मजुरी फावो तर तरल्याकूय तशेंच करतात की ना आणि तुमच्या भाव भयणांकूच तुम्ही सलाम करतात जाल्यार दुसऱ्या परस चड तुम्ही कितें करतात आन भावार्थी लेगून अशेंच करतात की ना म्हणटोच जसो तुमचो सर्गीचो बाप संपूर्ण तशीच तुम्ही संपूर्ण जाय सोम्याचे शुभ वर्तमान प्रीतीच्या भावा बहिणीनो आयज आम्ही एकठांय जाल्या देवाक आर्गां आनी दिनवासनी देव होली फॅमिली नॅझरेथ ह्या सिस्टरींच्या संस्थे पासून आयज 91 वर्सां जातात. फादर फाउस्टिनो हाका देवान एकेरीत वेगळे आपोवणे फावो केले एक तर याज्ञिकपणाचे आणि तातून एक दुसरे आपोवणे म्हळ्यार पवित्र कुटुंबाची संस्था सुरू करून आणि देखून फादर फाउस्टिनो पवित्र कुटुंब जेजू मारिया जुजे हांच्या जिविताची प्रेरणा घेऊन देवाच्या कृपेन आणि पवित्र आत्म्याच्या आदारान देवाची एक योजन तो सुरू करता आणि ही संस्था घडयता. देखून आयची वाचपाक आमकां तेच नियाळ करूंक आपयता कशे तरेन देव आमकां आपले सोडवणीचे कार्य सर्गीचे राज घडोवंक आमकां आमंत्रण दिता आणि आमचे वरवीं ते घडोवंक आमकां आदार देखून फावो करता. आनी देखून आयच्या पहिल्या वाचपाक आमी आयकले कशे तरेन एलिजा प्रवादी हो देवाचो संदेशकार मेसेंजर कसो तो वयता कोणाक आहाब ह्या राजाकडे. आहाब राजान कितें केल्लें तर नाबोत ह्या आपल्या चाकराक एका आपल्या राज्याच्या एका नागरिकाचो ताणें ताका जिवेशी मारलो आणि ताचे भाट ताची शेत ताची इश्टगीत आपली करून घेतली आणि देखून ताणें व्हड पातक केले. तर आता एलिजा प्रवादी हे देवाचो संदेश घेवन ताका वयता आनी तो सांगता म्हणून आहाब ताका म्हणटा तूं म्हजो दुस्मान म्हजे कडेन कित्याक आयला. जेन्ना देवाचे उतर तो ताका उक्ते करता आहाब स्विकारता की हांव एक पातकी आणि देवाच्या काकुळतीक तो खालतो जाता आपले आंगवस्त्रां तो पिंजून दाखयता की तो प्रायचित करता म्हणून आणि देव ताका आपलो मोग आणि भोगसुनेक उक्तो करता देव दया दाखयता. दुसरे स्वातेन मोगा बाबनू जेजू आमकां आपल्या पाटलादारांक एक आव्हान कशें दिता एक शिकवण म्हळ्यार आपले भाशेन जावं देवाची भुरगीं कशी जावं एक ताचे पाटलादार कशे देवाची भुरगीं जावं एक आव्हानात्मक जिवीत आसा आणि ते म्हळ्यार मोग. हो मोग दुसऱ्यांक दिवप. आमी केन्ना दिता दुसऱ्यांक जर आमकां कितें तरी मेळटा जाल्यार आमी दिता ना जाल्यार आमी दिता. सायबिणीच्या दिसांनी हांव सांगता तुमकां म्हणून कितें मेळटा निस्वार्थीपणान दिलें ते खूब मोलादीक देवाच्या नदरेन. आणि तेच करून आपयता म्हणून जेजू म्हणटा तुमच्या दुस्मानाचो मोग करात आणि तुमकां पिडापीड दितात तांचे पासून मागात. हे पण आणि थंय तुमकां काय परत मेळचें ना तर देवाची कृपा.
आणि देव जेजू देखून आपल्या पाठलांतरांक आपयता मोगाचो संदेश दिता आणि जो मोग तुम्ही देवा कडल्यान अनुभवता तोच मोग तुम्ही संवसाराक वाटूंक आपयता आणि तो मोग कसो निस्वार्थीपणान कसलीच आड घाली नासतना म्हणून देवाचो मोग आमचे सोबे कसो हा मीत मेल ताका कसलीच आड ना म्हळ्यार दिसा केले तेच केले मागणे केले म्हणून देव आमचो मोग करतलो ना जेजू सांगता तो बऱ्या आणि वायटाक एक सारकोच मोग करता पूण जो कोण ताच्या एकवटांत आसा तो अनुभवता जो कोण ताच्या एकवटांत ना तो अनुभवना ताका जाणीव ना की देव म्हजो मोग करता आणि हेच तो फरक आणि म्हणून आयज जेजू आमकां कितें ते आपोवणे दिता आपल्या फाटल्यान हेच जेजूचे आपोवणे घेवन ताजो फावस्तीनोन 91 वर्सां आदी जेन्ना देवाची येवजण ताका उक्ती जाली ताणे मागण्या वरवीं आपल्या भावार्थाच्या जिविता वरवीं आपल्या पवित्रपणा वरवीं हे देवाचे येवजण ताका देवान उक्ती केली आणि ताणे ते पळयले की देव आपणाक एक वेगळे मिसाव दिता म्हणून याज्ञिकपणाची जिवीत असतेच पण त्या बरोबर दुसरे एक मिसाव आणि ते मिसाव म्हळ्यार एक संस्था स्थापून आणि या संस्थेचो उद्देश म्हळ्यार कितें भावार्थाचे कुटुंब घडोवन हाडप भावार्थाचे जर कुटुंब आसा जाल्यार एक बरो समाज घडता एक बरो देश घडता एक बरो संसार घडता होय आणि म्हणून फादर फावस्तीनो देवान ते एक आपोवणे फावो केले भावार्थाचे कुटुंब घडोवन आणि देखून फादर फावस्तीनोन पवित्र कुटुंबाची संस्था सुरू केली पवित्र कुटुंबाचे जेजू मारिया आणि जुजे तांच्या जिवितांत तांचे जिवीत नियाळून दर एक कुटुंब तांच्या कुटुंबा भाशेन जावन पवित्र जावन भावार्थाचे जावन मोगाचे जावन एकवटाचे जावन भोगसण्याचे जावन आणि देखून त्या दिसा पासून आयज 91 वर्सां जाली पवित्र कुटुंबाच्यो सिस्टरी आमच्यो ते मिसाव घेवन फादर फावस्तीनोच्या फाटल्यान ती देवाची येवजण फुडें व्हरोंक भावार्थाचे कुटुंब हाडूंक मोगाचे कुटुंब घडोवंक भोगसण्याचे कुटुंब घडोवंक ती वावरता आपले घरदार सोडून ती ह्या मिसावान सहभागी जाल्या आणि तांणी आपल्या जिविता वरवीं 91 वर्सां जायत्या सिस्टरांनी वावर केला आयज आमी 21व्या सदीन जायत्यो आधुनीक सुविधा आसात पूण तेन्ना त्यो सुविधा नासल्यो तेन्ना प्रवास करूंक गाडयो नासल्यो पयशे लोकांची सेवा आणि सेवा कसली तांची सेवा म्हळ्यार विसावांनी रावन शिक्षण दिवन हेल्थ केअर लोकांक भलायकी पासून तांच्या मेडिकल वखदां वरवीं जे ज्या गांवांनी डॉक्टर ना नर्सी ना कसलीच सुविधा ना शिकपना तर तसल्या लोकांची सेवा करून गरिबांची सेवा करून अनाथांची सेवा करून ते मिसाव तांणी चालू दवरला आणि म्हणून तांचे वरवीं देव आमचे कुटुंब एक मोगाचे भोगसण्याचे शांतीचे सवस्कायचे भरवशाचे कुटुंब घडतात होय ना आमच्या कुटुंबात ते आज आम्ही अनुभवता म्हणून आम्ही फकत आयज पण दर दिसा देवाक आम्ही दिनवासनी देवूंक जाय कित्याक आमकां ती फाव जाला जायत्या जाणांक अजून ना ती देवाची कृपा अजून मेळोंक ना देवाची वळख अजून मेळोंक ना जायत्या जाणांक भुजवान ना जायत्या जाणांक भरवसो ना जिवितात जायत्या जाणां निराशेपणान जियेतात पूण आमकां ते भाग फाव जाला फादर फावस्तीनोच्या ह्या धाडसी निर्णया वरवीं हे पवित्र कुटुंब तांणी संस्था घडली आणि आमकां आमच्या ह्या मिसावान आमच्या वाड्यात पवित्र कुटुंबाच्यो सिस्टरी वावरतात गेली 25 वर्सां तर आयज मोगाळ भाव भयणींनो आमी देवाक आर्गां आनी दिनवासनी देवया त्याच बरोबर मागोया सिस्टरीं पासून आनी आपले सगळेच कितें देवाक समर्पीत केलां जिवीत आपले आवय बापूय भाव भयण सगळे कितें तुमकां सांगल्यार तुमी करतले ना हो कठीण सोपे न्हय पूण तांणी तो धाडस घेतला आणि आपल्या मागण्याच्या जिविता वरवीं आपल्या आवय बापायच्या मागण्याच्या जिविता वरवीं तांच्या देखी वरवीं आणि देवाच्या कृपे वरवीं पवित्र आत्म्याच्या घटायेन ती दिसान दीस पावलां मारतात हेचो अर्थ न्हय ती आडखळी अडचणी ना दुसऱ्यांचो मोग करूंक सोपे न्हय दुसऱ्यांक सेवा करूंक सोपे न्हय म्हणून फादर फावस्तीनोन ते धाडस केले त्या सिस्टरांनी पहिल्या सुरवात केली आणि आयज आमच्या सिस्टरी वेगवेगळ्या तरेन आमच्या मध्ये वावरतात शिक्षण एज्युकेशन देऊन आमकां आमच्या कुटुंबांनी भेट देऊन पवित्र सभेत
आमच्या आध्यात्मिक जिवितान न्हू आमकां मार्गदर्शन दिवन आमी जेन्ना दुखेस्त आसा पिडेंत आसा आमी निराशेपणांत आसा आमकां बुजवण दितात धीर दितात घटाय दितात आनी अशे तरेन ते देवान दिलेले काळ तो संदेश फादर फाउस्टिनो भाशेन तांणी आमच्या जिवितांत काडला. आमचे कुटुंब भावार्थाचे कुटुंब ताचो उद्देश म्हळ्यार कितें भावार्थाचे कुटुंब घडोवप म्हळ्यार ते देवाचे राज ते देवान येवजिल्ले जेजू वरवीं आपल्या पुता वरवीं घडोवप ते वेगवेगळे तरेन वेगवेगळे देवाचे मुनियारी देवाक भेटयलेले जिवीत जावं सिस्टरी जावं याज्ञीक जावं दुसरे लौकीक लोक ते कार्य चालू दवरतात. पूण ते कार्य तांचेच पुरते न्हय. जेन्ना आमकां तो उजवाड मेळटा आमकां तो मोग उक्तो जाता आमचे जिवीत दुसऱ्यांक आमी उक्ते करूंक जाय. आमी तांचे सांगता ते संदेशकार दुसऱ्यांक जावंक जाय. आनी देखून आयज ह्या मिसान आमी देवाक आर्गां दिवया. फादर फाउस्टिनोच्या जिविताच्या दिना पासून पवित्र कुटुंबाच्या संस्थे पासून आनी सगळ्या आमच्या सिस्टरी पासून मदर जनरल सिस्टर भर्ना आनी ताच्यो सांगाती सिस्टर वावरतात तिच्या संस्थेच्या नांवान. तर देवान पवित्र कुटुंबा वरवीं ह्या सगळ्या आमच्या सिस्टरीन भरपूर आशिर्वाद घालून आनी तांचे वरवीं जो मोग आमी अनुभवता देवाचे आसने न्हू जेजूक रिगून रावात म्हणून ना हाचो संदेश आनी ते मिसाव फुडें व्हरूंक आमकांय आव्हान आसा. तर तांच्या सांगाता आमी हे मिसाव फुडें व्हरूंक त्या सोम्याची कृपा आनी आशिर्वाद आमच्या सिस्टरींनी तांचे संस्थेर आनी आमचेर मागुया. आमीन. भावार्थाची मागणी. आमच्या बाप साहेबान विस्वानी याज्ञीक आणि मोटवाशांनी आपलो संबंध जेजू सवे मागण्यांतल्यान दिसान दीस स्थिर करून आणि ह्या वरवीं आपले मिसाव विस्वाशीपणी फुडें व्हरूंक बापाचो आदार तांकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. आमच्या स्थापनारान सुरू केलो वावर आणि जेजू सवे रिगून रावन उमेदीन फुडें व्हरूंक आनी दुसऱ्यांक आदाराची जावं बापाची कृपा आमकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. आमची सर वडील भयण बना आनी तिचे बोध दिनारी संस्थेचे फुडारीपण चलयतना जेजूक चिंतून रावन आपले निर्णय घेवंक बापाचो आदार तांकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. आमच्या स्थापनार पाद्री फाउस्टिनो डिसोजा ताच्या जिविताची आनी मिसावाची वळख सगल्यांक विस्तारूंक आमी सगल्यांनी तोकस घेवंक वावरूंक आनी ह्या वरवीं देवाचे कुशी प्रमाणे ताका एका दिसा आदाराचो मान मेळूंक आनी सुरू केलेलो योद फलादीक जावंक आमकां बापाचे बोल मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. आमचे संस्थेचो वावर फुडें व्हरूंक आदार दिलोल्या बऱ्या देखणाऱ्यांचेर देवाचो आशिर्वाद मागतना आमचे मदें उदारपणाचे बी किलोंक दी म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. देवाची मिसाव व्हड तर देवाची उतर सगळ्या सवे पावूंक आमच्या संस्थेक जायती आपोवणी फावो जावंक बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका.
दोया कापूस सारा बापा तू जावन आसाय मोगाची जोर तुजो हो मोग संवसाराक परगटून तुवें फादर फावस्तीनो वरवीं पवित्र कुटुंबाची स्थापना केली आनी त्या वरवीं ह्या संस्थेन वावरतल्या सिस्टरांक वरवीं जायत्या जाणांक तुजो मोग तुजो सांगात तुजे बोगसोने उक्ते केलाय. मोगाळ बापा आमी तुका आर्गां दिता आनी मागता तुजो आशिर्वाद ह्या संस्थेचेर आनी ह्या संस्थेंत वावरतल्या दर एका सिस्टरीचेर. तांचे वरवीं हे तुजे मिसाळ फुडें व्हरूंक तांकां तुज्या पवित्र आत्म्यान भर आनी हो वावर फुडें व्हरूंक जायते वावरांनी ह्या संस्थेक फावो जावन आमच्या तरणाट्यांक आनी तरणाटींक तुज्या पवित्र आत्म्यान भरून तांची काळजां म्हणून तुज्या मोगान पेटय म्हणून आमी मागता. त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. दाना तयारीच्या वेळार गायन घेऊया सीट तडके. तुकाच बापा सर मोजे दिता तुका एकाने तुकाच बापा सर मोजे तुझे सेवकाचे रे मोजे हात घे मोजे पाय घे स्वीकार करा कशे तुझो माय मोग प्रगट करून शुभ सगळ्यांक दिवूं तुकाच बापा सर मोजे दिता तुका एकाने तुकाच सोमता सर मोजे तुझे सेवकाचे रे. तुझ्या भाव भयणीनो म्हजे आनी तुमचे बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानतात असले जावन म्हाका हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनात आमी मेळ्ळे आमच्या सगळ्या जगात सगळेस्वर मानून घेवं. सर्वेस्परा देवा ह्या दाना वरवीं तूं मनशा कुळाक जेवण दिताय आनी संस्कारा वरवीं नवो जीव दिताय. ताच्या आदारान कुडीच्या आनी काळजामनाच्या गरजांक कांयच उणें जायना जावं म्हूण आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सवे आसूं तुमची काळजां उबारा आनी ती सर्वेस्पराक उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन मासूया. ओयेशी आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपदवेदार आनी सासणाच्या देवा तुझ्या मोगाच्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं सर्वकाली आनी सर्वदा आमी तुका दिन वासूंक फावो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमचे वाखाणीची तुका कसलीच गरज ना. तरी तुका आमी दिन वाचताव जाल्यार हे तुजे आमकां आनीक देणे. आमच्या दिनवासनेच्या प्रार्थनान तुजी वरवीं बिलकुल चलना तरी असले प्रार्थना करून क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी सोडवणेचे वाटेन फुडें वयता. देखून देवदूतांच्या दरबारा सांगातीक संतोषाच्या उमाळांनी बरोवन तुजी स्तुती गायता. पावन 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 ईश्वर पावन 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 ईश्वर सर्व महिमा विधाता तेरी सर्व महिमा विधाता तेरी स्तुति
दररोज तू पवित्र, तू सगळ्या पवित्रपणाची जोर देखून दवा करी तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून निदाना पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. कश्ट मरण सोसून आपकुशेन तो पराधीन जालो तेन्ना ताणे उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो आनी आपल्या शिसांक दिलो म्हणून हो तुम्ही सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासर समोर दवरची. तेच परी जेवण जातोच आनी कास घेतली, तुका दिनवासून ती आपल्या शिसांक दिली म्हणून तुम्ही सोमेस घेयात आनी हातले पियात. ही म्हज्या रक्ताची कास, नव्या आनी सासणीक कलराचे रगत, पातकांचे बक्षने मेच्याक तुमचे पासून आनी साबारा पासून ते वारो करे. हे म्हज्या उडासाक करात. भावार्थाचो गुट संसाराच्या सोबंदारा तुझ्या कुंसा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमची सोबत केलय, आमची काकूट कर. देखून सर्वेस्परा सोम्या जेजूच्या मरणाच्या आनी पुनर्जीवनपणाच्या उदासाक आमी तुका जिविताचो उंडो आनी सोडूंची कास पेटयता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्या देखून आमी तुका दीन मागता. क्रिस्ताचे कुडींत आनी रक्तांत वांटो घेतलेले आमकां पवित्र आत्म्याक एकठांय कर आमी कालते काय मागता. सर्वेस्परा के पृथ्वीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचो उदास कर. अशे लिओ आमच्या भागवत बापा, डेरीक आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या संस्कारांनी घेतलेल्या बरोबर तिका प्रतिमोगान संपूर्ण कर. तशेंच पुनर्जीवनपणाच्या भरवशान अंतरेकून गेल्ल्यान त्या सगळ्या आमच्या भावनेचो उल्हास कर आनी तुजे काकुळतीन अंतरलेल्या सोमेस्तांक तुजे मुखामळाचो प्रकाश पळोवंक फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची काकूळ कर म्हणून आमी मागता. अशे भाग्यवंत आमकां मरे देवाची माये सांगाती, भाग्यवंत सुजयतीचो पोती, भाग्यवंत धर्मदूता आनी सर्वकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या संत भक्तां बरोबर सासणाच्या जिवितांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाताक तुका वाखाणूंक आनी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. ताचे वरवीं आनी ताच्या सांगाताक आनी ताचे ताय पवित्र आत्म्याच्या एकवटान देवा सोर पदवेदार बापा सर्मान आनी महिमा तुका सासनाच्या सासना. देवाच्या उतराची शिकवण घेऊन आणि आमच्या सोडंदराची आज्ञा मनात धरून ताने शिकवलेले प्रार्थना आम्ही दीर्घ म्हणूया. आमच्या बाबा सगळीच्या तुझे नाव पवित्र, तुझे राज्य येवो, तुझे खुशी सकाळ जाता तशी संसारांचा आमचो दिसपट्टो गिरास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळणे पडूंक नाका, वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा वायटांतली आमकां निवार. दया करून या जिवितात सर्वेस्कर आनी शांती आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडंदरा जेजू क्रिस्ताच्या इनान भरवशान अंतरकलोले आमकां तुजे उदार काकळुतीन सरपातकांतली सुटय आनी सराकांतांतली वाटय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूताक म्हणले तुमकां शांती दवरता, तुजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजो जियेताय आनी रास वर चलयताय सासनाच्या सासना. आमेन. सोम्याची शांती सदाकाळ तुमचे सभे आसूं आनी तुज्या आत्म्या सगळे आसूं. आमी एकमेकांक कुशळकायेन जेजूची शांती दी. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काढलेले आमची काकूट कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काढलेले आमची काकूट कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काढलेले आमकां शांती दी. पळयात ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काढता ती. मग बाबीनो वस्तू जेजू देवाचे मिसाव घेऊन त्याने आपल्या जिवितावर बी ते मनशा कुळाक उक्ते केले आणि त्याच जेजून फादर फाउस्टिनो पवित्र कुटुंबावर बी एक नवे मिसाव जेजूचे फावो केले.
या जेजूच्या जेवणांका पयल्या ती सगळी आमी सुभागी सोया तुझे जगराज्य म्हाका पावना तुझे भगत तुलय म्हज्या आत्म्याक भलायकी मेळटली क्रिस्तसदाच्या वेळार आम्ही गायन घेऊया D26 म्हाका फावो नाय सोम्या घेवूंक मोजवेताय तुका उलय वगरे कुतर म्हाका फावोशे कर म्हाका फावो नाय सोम्या घेवूंक मोजवेताय तुका उलय वगरे कुतर म्हाका फावोशे कर सर्गी तुझे सिंहासन तोराय तुका सर्गो तर
प्रार्थूया. सर्वेस्परा, जशें आमी घेतला त्या पवित्र जेवणान तुजे सोबे भावार्थाचो एकवट मनयता, तशेंच तुजे पवित्र सभेन एकवट घडोवन हाडूं क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सगळे आसूं. आनी सोर पदवेदार देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो पवित्र संस्थेचेर सगळ्या सिस्टरांचेर आनी तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतेन तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. तुम्ही भावनिक कुटुंबाचे सगळं तुमचे गीते मोठे सावधानी बोलले. जेजू मारियानी जुसे तुम्ही भावनिक कुटुंबाचे Mogar putra somi, angkat Maria Shirma.